16 people who had gone to Netrali Wildlife Sanctuary on a hunting spree were caught red-handed by the forest official. The sources said that these 16 people were government employees. These accused people had gone to Netrali Wildlife Sanctuary at around 9:30 p.m. on Saturday night. The forest officials on night patrolling duty saw the accused and arrested them. Offences under the section 27, 30 and 31 of Forest Protection Act have been registered. तर कितें एक्चुअली ते कदंबाचे 16 कर्मचारी खंय हेतून सापडले फॉरेस्टाच्या हेतून कितें ते एक्चुअली कितें मॅटर तो मातशें सांगा. आयज आमी इन्क्वायरी केली तशी आमच्या एमडी कदंबाचो. कितें जालां ते एक्चुअली टोटल 16 जाण ते हय ते नेत्रावळी ते फॉरेस्ट एरिया भितर हय ते आमगेले 6 जाण जे कदंबाचे एम्प्लॉईज आहा ते थंय रावता फॉरेस्ट एरियान. ओके आणि त्यांच्यानी बाकीचे 10 जाण टोटल 16 जाण म्हणून त्यांच्यानी ती पिकनीक केली. आणि पिकनिकेक त्यांच्यानी कितें तरी मांस आमचे जावं नुस्तें अशें कितें तरी शिजोवपा खातीर त्यांच्यानी थंय तेंच्यानी वयतना कितें तरी कोयतो व्हेल्लेलो जावं बाकीचे मसाला बिसा अशें सगळे मटेरियल जे कितें शिजोवपाक लागता तें घेवन गेल्ले ते. आनी तेंच्यानी कितें केलें विथआउट परमिशन तेंच्यानी एंट्री केली एक जालें. दुसरें तेंच्यानी ते उजो घालून तेंच्यानी ते प्रिपरेशन करपाक सुरू केलें. म्हणजे तेंचे कायद्या प्रमाणे फॉरेस्ट एरियान उजो बी घालपाक मेळना. हय सो ह्या एक्टा अंडर तांकां काल तेंच्यानी कंप्लेंट फायल केल्या आनी तांकां 16 जाणांक तेंच्यानी तेंची ती कंप्लेंटा भितर नांवां आसा. सो आयज सकाळी इन्क्वायरी केल्या प्रमाणे तांकां कालूच तेंच्यानी थंयसून सोडले तांकां. आनी आयज सकाळी ते कामार येयले आमच्या मडगांव डेपोन. ओके जॉयनी जाले कामाक ते. हय जॉयन जाले ते आयज. सो ते एज पर हेच्या प्रमाणे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट जे कितें तेंच्यानी गुन्यांव केला तेच्या प्रमाणे तेंचे एक्शन घेतले ते. बट अशें आयकूं येयला सर ते 18 जाण आशिल्ले आनी 2 जाण पळोवन गेले आनी दुसरें म्हटल्यार तेंचे कडेन कितें लायव्ह कारतूस काय कितें मेळ्ळा म्हणून तेचे शिकारीक लागता त्योय वस्तू अशें मेळ्ळा म्हणून आमकां अशें आयकूं येयलें सर. हेचेर कितें तुमकां म्हणा. ते हेच्या प्रमाणे तेंच्यानी आतां फॉरेस्टाचे आमकां लेटर येयला कदंबाक. हय त्याच्या प्रमाणे तेंच्यानी तशें काय म्हणना हेजेर. फक्त तेंणी म्हटलां की तेंच्यानी इलिगल एंट्री केल्या उजो घातलो आनी तेंचे कडेन एक थोड्यो वस्तू सापडल्यो. ज्यो वस्तू म्हळ्यार तेंच्यानी कोयतो बी कितें आसलो तेंचे कडेन ते कितें कितें अशें बारीक करपाक अशें म्हूण तेंच्यानी केलें. पण तेजेर तेंच्यानी ते कितें कारतूसां आसली बंदूक आसल्या म्हूण काय मेन्शन करूना हेजेर. ओके हय हय ओके तर तुमी अशें कितें जालें प्रूफ जालें ते बाबा हे गिल्टी आसा म्हणून तेन्ना तुमी कितें तुमची कारवाई कितें आसतली तेंचेर. आता एज पर तेंच्यानी आतां पळय कशें आहा ते एक सुटी आसली तांकां काल आनी सुटये खातीर ते पिकनिकेक गेले. सो ते ऑन ड्युटी काय वचना ते एक जालें. दुसरें तांकां जे कितें फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाच्या एक्टा प्रमाणे जे कितें तांकां गुन्यांव केला तांकां एक्शन ते कित्याक तेंचे चलतली जातली तेंची एक्शन तेजेर. ओके तेंचेर एक्शन जातली म्हणटात. हय हय ते कितें तेंचे खरंच जर तेंच्यानी तो गुन्यांव केला जाल्यार फॉरेस्ट डिपार्टमेंट तेजेर एक्शन घेतले. जशें कितें लोकांचेर एक्शन घेता तशें तेंचेरूय एक्शन घेतले ते. ओके ओके तुमी मेळ्ळे तांकां पर्सनली मेळ्ळे वचून आयज सर. ना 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 ते सकाळ फुडें कामार गेले. कोण कंडक्टर आसलो गेलो बशीर आसला तो चलोवपाक गेलो. हांवें सकाळी मागीर आमचे डेपो इन्चार्ज आहा मडगांव ताका इन्क्वायरी केली. ते म्हणपाक 16 जाण आपल्याच डेपोचे म्हणपाक तो मडगांवचेच. हय मडगांवचेच. सगळे 16 जाण कामार गेले म्हणपाक तो. ओके बरें सर थँक्यू व्हेरी मच.